नहीं चाहिए? आपका कार्ड नहीं चाहिए? अरे सिक्योरिटी हम कैसे पता चला? नहीं, मैं आपको आईडी कार्ड देता हूँ, मैं आपको सब दिखाता हूँ। हाँ, तो अरे सरपंच को मांगता है तू? हाँ, आइडेंटिटी सरपंच की मांगता है तू? मोर्ची का होने दो रे, ये पेडणे का है ना? आम्ही कितें करपाक जाय तें आमी करतले आनी हांव ह्या गोष्टीक हांव ठामपणे सांगूंक सोदता मांद्रे गांवच्या नागरिकांक की हांव हे असले खपोवन घेवचो ना. म्हाजे कडेन कितें जाता पळय तें हांव करतलो. वेदर म्हाका जर सरपंच म्हणून काडून उडयलो सुद्दां चलता, हांव कोणाक केअर करपी न्हू. आनी हांव तुमकां तेय बी सांगता, जे कोण हेका सपोर्ट करपाक येयल्यात आनी तेंच्यांनी जर म्हाका टेलिफोनीक कॉल जर केलो, हांव सरळ न्यूजा फुडें नांव तुमच्या सगळ्या लोकांक जनतेक हांव सांगतलो की ह्या मनशान म्हाका फोन केल्लो हे डोंगर सेफ करपाक लागून. सो हांव कृपा करून तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता, म्हाका ह्या गोष्टीन तुमी हेल्प करा म्हणून. जर म्हाका जर खंयचोय पॉलिटिशियन आसो नाल्यार कोण तरी लिडर आसो नाल्यार हेचो कोण समर्थक आसो, हांव सरळ नांव लायतलो आनी सगळे न्यूजार सगळ्यांचें नांव घालतलो आनी सगळ्यांक सांगतलो ही गोष्ट कितें आहा ती आनी कोण कोण भितर इनवॉल्व आहा ते. तू हो मुद्दो घेऊन खूप फुडें येता. म्हाका आसगाड आमचे नांचे कुडी म्हणून नांचे कुडीचे वयले वाटेन हो रोड आसा जो आमच्या जाणट्यांक वयर गोरवां घेवन येताली आनी एक मदीं ल्हानशें तळें आसा त्या तळ्यान ते उदीक बिदीक अशें घेवन ती भायर सरताली. जेन्ना म्हाज्या शाळेचो भाव पेटयलो मुरलीधर 8 तारखेक 8 जानेवारी ते सकयल आमची मोसुंडी आसा आनी त्या मोसुंडीक जेन्ना आमी ती बॉडी घेवन गेली, तेणी भयणीन केलें त्या प्रमाणे आमी तेजे वर गेली. त्या मोसुंडीन जेन्ना आमकां हो हांगा जें काम चालू आसलें पळय DCB कितें आसलें तें थंय आयकपाक आयलें आनी म्हाजे स्थानीक लोक म्हाजेर बेजार जाले कित्याक आयज 4 म्हयने जाले वयर काम चालू आसा आनी तुका एक डेप्युटी सरपंच म्हणून तुका कांयच खबर ना. म्हाका कांयच खबर नासलें की वयर काम चालू आसा तें कित्याक थंयसर ते पयलीं तेंच्यांनी जो रोड पयलीं स्टार्ट जाता पळय ते तेंच्यांनी माती वतयल्ली म्हणजे फुडें आनी जो मातयेचो दोंगर केल्लो फुडें रोड आसा पळय तो फुडें कितें करता पळय तें आमकां खबर नासलें. आनी हेजे म्हाका कशें म्हणजे एक डेप्युटी सरपंच जावन एक स्थानीक मेंबर जावन अशें सांगपाचें तांकां एकत्र दिसलें ना कित्याक ते जेन्ना सांगता की आमी आमच्या प्रॉपर्टीन करता. मागीर दुसऱ्या दिसा आमी जेन्ना तेजी बॉडी हें केल्या उपरांत सांजची जेन्ना हांगा आयली तशेंच आतां जे हे आसा पळय तेणी अशीच आमचें एक्शन घेतलें. आमी इतपर्यंत पावली आमचे हे वाट सोदीत JCBचो आवाज आयकत आमी हांगा आयली तेन्ना हेणी आमचे हे दोगूय आमचे हांगा रावले आनी म्हणपाक लागले तुमकां रायट ना येवपाक हांगा भितर. म्हणपाक ही प्रॉपर्टी आमची. आमी सांगलें हे प्रॉपर्टी तुमच्या प्रॉपर्टीन आमी येवंक ना, आमी एक JCB खंय तरी आसा हेचो आवाज आयकूंक येता. त्या परत आमी पळत आयल्यार हो रोड पळोवन आमी खूब सरप्रायज जाली. येदो व्हडलो रोड जाता आनी म्हाका आनी डेप्युटी सरपंच जावन आनी ह्या वॉर्डान जर येदें व्हडलें काम जाता जाल्यार स्थानीक लोकांक विशय आसात तो म्हाज्या बद्दल उलोवपाक की तेणी कांयच एक्शन घेवंक ना, तिका खंय तरी बेगा पावले आसतली. हो विशय आमच्या स्थानीक लोकां पर्यंत गेलो, तेंच्या भितर गैरसमज जालो आनी जेन्ना आमी हांगा आयले तेन्ना जशें आतां आमच्या सरपंचाक हाडयले तशें आमकांच हाडयले. पूण आमी पयलीं डेप्युटी सरपंच म्हणून सांगूंक ना. जेन्ना तेंकां सांगलें तेंचे कडेन सगळें घेतलें आयकून घेतलें तेंचे विशय. तुमी म्हणल्यार आमच्या प्रॉपर्टीन येवं शकना, गरजेची प्रॉपर्टी आसा आमकां इन्फॉर्म केलें तुमी पंचायतीक इन्फॉर्म केलें येता ते मांद्रेच्या येता ती हांगा आमी आसा ती बॉर्डर ती मांद्र्या सोंपली हे सायडीन मोर्जी म्हणटा म्हणल्यार ओके तुमी तुमचें कामां करा पूण तुमी आमकां सांगूंक जाय आसलें ते रोड तुमी थंयसल्यान केला आनी येदो व्हडलो रोड तुमी आतां पयले आसतना कोणूय अजाप जातलो पळोवन हांगा आमी गोरवां आनी हांगा आमचे सगळे मोर जनावरां आसा आनी आतां सांगपाचें म्हटल्यार आतां ह्या दिसान हे सगळे मोर आसा पळय ते सकयल कोले सुद्दां आतां आमच्या आसगाडा फाटल्यान पावल्या आमच्या घरा सकयल. हांगा आमचो राष्ट्रोत्सव वड आसा जेका आमी चवसरपाड्याक येता थंय सुद्दां आमी कोण येतले जाल्यार म्हणपा सगळे जे कितें स्थानीक पळय आसा पळय ते हांगा येताली ते आयज जर हांगा हे पळयत न्हू जाल्यार म्हाजेर खूब म्हणजे तेंचे म्हाज्या विशय गैरसमज जाल्लो आसा आनी फाल्यां जेन्ना ते येतले ते हे पळोवन ते खूब म्हणजे खूब टेन्शनान कशें आसा. हांव BJPक सपोर्ट करपी BJPक वोटींग करपी हांव भाऊ ज्या टायमार भाऊ इलेक्शनाक लागता त्या टायमार हांव मतदान करपी जाल्यार भाऊन स्वता विचार करचो की हांव इलेक्शनाक रावतलो आतां रावला म्हाका टिकेट मेळ्ळ्या हांव हेंचे कडेन कसो येवं. आनी तेणें जो स्टेटमेंट केला हो म्हाजो लास्ट टर्म म्हाका लास्ट टर्म मागीर तुमी कोण तो तुमी डिसायड करा. लास्ट टर्म म्हळ्यार हेचेर सगळ्या जनतेक कळोन येयला लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. जेन्ना तो सत्तेर आसतना जेन्ना तो इलेक्शनाक पुरतो रावतना कितें तरी हालचाली मुवमेंट करतालो गोंयान भोंवतालो नॉर्थ गोवान भोंवतालो केन्ना रेरली. पण आतां हो लास्ट टायम म्हणटा कडेन इलेक्ट जावन तो कितें करतलो तें तुमी चिंता. लास्ट टायम म्हणटा कडेन म्हाका आसता जर अशें दिसता लास्ट टायम म्हणजे तो इलेक्ट जातलो आनी मागीर केन्ना तोंडूच दाखोवचो ना. जो कोण तळमळीन आपलें काम करपाक सोदता गोंयचो आमच्या मांद्र्याचो पेडणे तालुकाचो आवाज सेंट्रलाक पावयतलो
3 व्यक्ती आहात, पळयात तुम्ही कोण आहात ते. रमाकांत भाई खलप, आमचो मनोज बाब, श्रीपाद भाऊ. कोण मांद्र्याचो आवाज सेंट्रलाक पावू शकता हे तुम्ही संपूर्ण पेडणे तालुका मांद्रे गावची जनता पळयात आणि मतदान करा. हांव कोणाक सांगचो ना हेका घालू नाका तेका घालू नाका. जो कोण मनीस पावयतलो आमचो विशय हे डोंगर कापणी बंद करतलो हो आमकां येवन त्यांनी मांद्रे गांवांत आमच्या पंचायतीन येवन कोणी ते कॅन्डिडेटान सांगचे आणि स्वता बरोवन दिवचे आपल्या हातीन की हे डोंगर कापपाक लागून आमी तुमच्या बरोबर आसा आणि हे म्हजें लेटर वेदर हांव इलेक्ट जावन यो नाजाल्यार ना यो हांव तुमच्या बरोबर ठामपणे आसतलो म्हणून हे तेंच्यांनी बरोवन दिवचे. मागीर मांद्रेची जनता डिसायड करू शकता कोणाक मतदान करचें ना ते. एक चल या. मामलेदारान डेप्युटी कलेक्टर पुलीस स्टेशनार आणि अशें जेन्ना 16 जानेवारीक हांवें हें एप्लिकेशन दिल्ली TCP. जशें सरपंचान सांगलें की TCP सुद्दां हांकां बरयलें आसतलें कित्याक आयच्या दिसा पर्यंत कसलीच एक्शन जाली ना. जेन्ना हांव डेप्युटीन गेलें की कितें जालें हें काम चालू आसा वयल्यान ट्रक व्हरतात उदीक व्हरता सगळें काम चालू आसा. लोक म्हाका विचारतात ते म्हणपालें आमी TCPक धाडलें. TCP कडेन गेल्या उपरांत म्हणपालें आयज तो सीक आसा हो सीक आसा. म्हणजे म्हाका सांगपाचें आसा की एका खंय तरी TCP हेका साथ दिता आनी हेच्या खातीर हे आयज खंय तरी आमकां आडयता. जर सरपंचाक डेप्युटी सरपंचाक आडयता कार्ड विचारता म्हणजे आमी कार्डाच घालून भोंवपाची अशें तर जालें न्हू. आयज आमकां कार्डां विचारता तुमी सेक्रेटरी कडेन कार्ड सेक्रेटरी कार्ड आतां विदाउट ड्रेसार दोग जाण आसतात ताका एकदां आतां ड्रेस अशें आतां हाडल्या ताका आतां दाखोवपाक म्हणजे कार्ड आसा. म्हणटा अशें खेळ खेळूं नाका. तुमचें कितें आसा पळय तुमी सांगा न्ही कशें कितें आमच्या लोकांक कळूंक जाय. म्हाजे स्थानीक सगळे हे म्हणटा तूं कांयच एक्शन घेयना आनी कशें हो तो खेळ जाला कसो दिसता म्हाका. हो खेळ आतां बातूंतलो जो खेळ आसा पळय तसो खेळ हे आमच्या बरोबर खेळटा. आनी आयज सरपंचाक आडयलो म्हणटा की तुमकां आयज तुमकां कळ्ळें न्ही जेन्ना आमी सांगलें लोकांक की आमकां तेंच्यांनी आडयलें आमकां कांयच करूंक ते दिना म्हणून आमी आतां पर्यंत ह्याच बॉर्डरीर रावलेलीं. हेंच्या हेतून येवंक ना कित्याक आमकां खबर आसलें की ते सांगतले की तुमी आमच्या बॉर्डर येवं नाका आमी हांगा काम चालू करता. तुमच्या हेतून कांयच करूं ना म्हणटा पूण हो रोड पळया तुमी. आनी आतां जेन्ना तांकां नोटीस आयली पंचायती तरी आसतना तेंच्यांनी गेटीक लॉक घातलेले. आज रिक्वेस्ट करून आमी ते गेटीचे लॉक काडला. फाटल्याच दिसांनी तुवें म्हटलां की तुका सपोर्ट करच्या खातीर आतां इलेक्शन आसा इलेक्शनाचो टायम आसा आनी ऑलरेडी तुका 2 कॅन्डिडेटांनी पयलो सपोर्ट तुका दिल्लो आसा. पण जो ह्या सरकाराचो एक स्थानीक जो हे आसा कॅन्डिडेट आसा ताका रिक्वेस्ट करून सुद्दां तो ह्या एका गजालीक तुका सपोर्ट करिना तेचेर तुका कितें म्हणपाचें आहा? कॅन्डिडेट श्रीपाद नायक लोकसभेचो लोकसभेचो कॅन्डिडेट. ह्या कन्वर्जनाक लागून सबंद मांद्रे गांवा सकट पेडणे तालुका हो झोनींग कन्वर्जनाच्या अगेन्स्ट जातलो. श्रीपाद भाऊ गेली 25 वर्सां जाली लोकसभेचो नेता आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली श्रीपाद भाऊन कितें कितें कामां केल्यात ती. लोक तेची ह्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक तेका तेची पावती मेळटलीच कारण तेणी बरी जर कामां केली तेका अवश्य तेका जी मतां आहा तेची डबल मतां मेळटली. पण आयज जेन्ना आमचेर प्रसंग येयलो पेडणे तालुक्याचेर मांद्रे गांवाचेर त्या टायमार तेंच्यांनी पुढाकार घेवंक जाय आसलो एज अ लोकसभा कॅन्डिडेट आनी एक लोकसभेचो एक मेंबर म्हणून तेंच्यांनी पेडणे गांवांक मांद्रे गांवांक येवन नागरिकांक सांगूंक जाय आसलें की हांव बाबा तुमच्या बरोबर आसा. आयज 3 जाण कॅन्डिडेट आसा सद्या नांव घोशीत जाल्लेलें आहा. श्रीपाद भाऊ, रमाकांत भाई खलप तसोच मनोज बाब. रमाकांत भाई खलप मनोज बाब हे दोगूय मांद्रेच्या पेडणेच्या जनते बरोबर उबे आसले. ह्या कन्वर्जनाच्या विरोधान आसलेले. आज पर्यंत श्रीपाद भाऊन हेचेर कसलो स्टेटमेंट केल्लो ना. खुबश्यो गोष्टी आहा श्रीपाद भाऊन आतां मांद्रेच्या पेडणेच्या जनतेक एक आयुष हॉस्पिटल आसा, मोपा एअरपोर्ट आसा, बरेचश्यो गोष्टी आसात. कितें न्याय दिला आमच्या जनतेक मांद्रेच्या पेडणेच्या जनतेक न्याय दिला तेचें ताका फळ 100% मेळटलें. हांव तेच्या विरोधान उलयना पण जे तेणी स्वता आपूण बसपाचो दोळे बंद करून पळोवपाचें आनी आयकपाचें आपल्या मनांतल्या मनान उलोवपाचें की हांवें पेडणे गांवांक पेडणे तालुक्याक लागून हांवें कितें केलां आनी मागीरच मतां मागपाची.